सो नॉर्मली कोण म्हालगडके म्हळ्यार आमी एज घेतात. सिनियर कोण आसा तो म्हालगड. सान कोण की म्हळ्यार वयान कोण सान आसा तो सान. जाल्यार आध्यात्मीक दृश्टीन वयान तुजो म्हालगड गेलो की ज्ञान दृश्टीन बालकच तो. आता ह्या दृष्टीन तुम्ही अवलोकन करता तो म्हालगड की बालक. बालक कारण आमगेलें ज्ञान ना न्ही. कसं ज्ञान आसा तें किंचित ज्ञान. कितें ज्ञान म्हणटा तें गुरुचरित्रांत आयलें. पर्वताचें ज्ञान आसा खंय. आपण कंटिन्युअसली इतलें वर्स शिकता आसाची. एवरी डे आनी खंय कितें नवीनशें दिसता आमकां. वी फायंड समथींग न्यू, समथींग डिफरंट. म्हणटा जी देव कितलो विस्तार आसा ज्ञान सुद्दां तितलेंच विस्तार आसा. अखंड आसा ज्ञान. आनी आतां आमी कसं आत्मसात केलें पळय. आमकां कसन प्राप्त जालें तें तितलेंच. कशें प्राप्त करून घेतलें म्हळ्यार आमी आमगेल्या मना प्रमाणें. म्हळ्यार कॅज्युअल आसलें तितलेंच. सिन्सियर आसलें तर रेग्युलर येता पर्यंत करता. नाजाल्यार कॅज्युअल. ग्रहण शिक्त एक आसा. कितलें ग्रहण जाता तितलेंच. परत आमकां माथ्या वचना तें. आनी एबव ऑल तें ज्ञान केन्ना माथ्या वता म्हळ्यार गुरून मनाक उरता तें वचका म्हणटा. गुरू अनुग्रह जावपा ताका. पण गुरू कृपा विना म्हणटा पळय आत्मज्ञान नाही म्हण. तशी देवाल कृपा जावपा ताका. आतां ह्या दृश्ट्यान मी विचार करता म्हणना. गुरू कृपा की देवा कृपा परत नाका. प्रश्न आसा आमी कितलें ज्ञान प्राप्त करून घेतलें. त्या दृश्टीन आमी म्हणटा आमी स्टील अज्ञानी. आनी कसं एक प्राप्त जालें तें इतलेंच. तें वेद दाखयत न्ही इतलेंच तें म्हण. इतलेंच आमकां तें ज्ञान प्राप्त जालें. आनी हे बलार आमी कसं जाता की म्हळ्यार व्हड पंडीत व्हड ज्ञानी पण सर्वे साधारण हे वैदीक परंपरेंत कोण आसाचे भट्ट कोण आसाची तांकां अहंकार अभिमान येवचें हेंच कारण. तांकां म्हळ्यार लिटल नॉलेज आसलें. थोडे करून कितें नॉलेज शिकिल्लें आसता 3-4 वर्सां आनी आमकां पुरा कळ्ळें. पुरा कळ्ळें कशें जालें की म्हळ्यार ते खंय खंय वचाचे कोणा मेळटाचे तांकां कसं गोतूर ना. आतां उदाहरण गणूम कशें करता श्राद्ध कितें बरें काम कांय गोतूर ना. तेन्ना कोण गोत्त आशिल्लो तो थोडो ज्ञान म्हूण जाता. सो एक्चुअली हें ज्ञान म्हणटा पुस्तकी ज्ञान हें वेगळें ज्ञान. खंयचें आत्मज्ञान वेगळें आनी वेद म्हणटा तें वेगळें. आतां वेद ज्ञान आमकां परमात्मा परिचय करून दिता. ते प्राप्तीक अनुकूल करून दितात. बट वेदच हें देव न्हय. हें आमी परत लक्षांत दवरता. वेद कसं करता म्हळ्यार वाट दाखयता. देवा कशें प्राप्त करून घेवका तें आमकां तें दाखयता. सो आतां तुमी पुरा एडमीट करताची कशें की म्हळ्यार आमी पुरा आनीक बालक. सो आतां बर्डे पुरा खंय कावंट जायना. सिनियरिटी पुरा तुमगेलें खंय कावंट जायना. आतां लायफ म्हणटा ती अप्स एंड डावन्स हे प्रत्येक लोकल जिवनांत आसा. ते अनुसरून आसा खंय ग्रहगती. आनी ग्रहगती कशी आसता म्हळ्यार तुमगेलें मागच्या जल्माचें कर्म. सो आज कशें कर्म करता तुमकां नॅक्स्ट तुमी केन्ना जल्मा येता पळय ते स्टार पुरा तशें पोजिशन जाता. वायट कर्म केल्यार मागीर तुमकां पनिशमेंटाचें नॅक्स्ट अनेक प्रकार तापत्रय कशें पुरा भोगचें पडटा. तेंचे उत्तम कर्म सत्कर्म जर केल्यार ताका तसली एक परिस्थिती येना. सो जिवनांत हे अप्स एंड डावन्स आसाची. जाल्यार तुमी कसं करता म्हळ्यार नेवर गेट डिसअपॉयंटेड. आद्याल्तीक आमकां जाता अप्स एंड डावन्स जाता. हें सेन्स ऑफ डिसअपॉयंटमेंट आसा की तुमकां डिप्रेस जाता की केन्ना तरी प्रॉब्लम आयला तेन्ना म्हळ्यार जाता कित्याक मनुश्य स्वभाव न्ही तो. ते गोत आसता ताका. तें पळय आमी आयकलां स्पिकींग कॅन एक्चुअली तेंच पळय वेन यू फेस इट न्ही थोडे इम्पॅक्ट उरता ताका. पयलीं कितें आशिल्लें तें इम्पॅक्ट लाँग एंड्युरींग. आतां तशें न्ही तें कळटा आमकां कळ्ळें न्ही आनी वी आर प्रिपेर्ड टू फेस इट.
आतां कशें पेट पेट खावन कळटा पिठो लागता तशें लागता पेट्टो खावन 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 खावचे कसं उरिल्लें लागता उरना म्हणजे दुख्याक न्ही भुके लेकांनी खंयचे दुखी तर त्या प्रमाणे अप्स अँड डाऊन्स केन्ना येता ताच्यान तुमी डिसअपॉयंटेड जावना प्रयत्न करता उरता आमी जाल्यार कशी देवावेर भरवस दवरता हें मेन देवावेर नंबिके विस्वास भरवस दवरचें आनी पुरा करता उरचें आमी आतां इफ यू टेक इंडिविज्युअल प्रॉब्लम्स आतां आमकां अनेक प्रकार प्रॉब्लम आयले आसता आयले तापत्र आयले जाल्यार सर्वायव जालें म्हाका सर्वायव जालें कित्याक म्हणटा देवावेर विस्वास दवरला आमी कोण कसलें म्हणटा की आमी फस्ट आमकां देवूच येता मागीर तुमगेलें तें मेडिसीन तें पुरो मागीर येता तशें देवार भरवस दवरचें आनी लौकीक कसन आसा तें पुरा करता वचचें आमी हें सोडचें ना आमकां प्रयत्न सोडचें ना खाली नामस्मरण करता बसलो की पूज करता बसलो आनी तेजें हांव म्हणटा तशें जायना तें कित्याक हें देह मेळना प्रयत्न करता मेळना देह कसो मेळत म्हळ्यार एक्टिविटी करता नाजाल्यार मेळनाशिल्लें तुमकां कर्म करतना जाल्यार देह मेळनाशिल्लो कर्म करता आसता म्हूण देह मेळ्ळें आनी केन्ना देह मेळ्ळें ह्या म्हळ्यार हे जिवनांत तूं प्रत्येक मिनीट तुमी कावंट करता आनी सी दॅट इट इज प्रोडक्टिवली एम्प्लॉयड म्हणटा थंय हांगा थंय वचनाकाची पट्टंक मारनाकाची कसं प्रयोजन ना ताणें मानसीक उद्वेग झगडे डिफरन्स ऑफ ओपिनियन हें पळय येता यू कॅन अवॉयड इट सो आतां प्रपंच मिनिंगलेस म्हणटाची पळय की न्ही जिवनांत अर्थ ना म्हणटाची बट यू हॅव टू मेक इट मिनिंगफूल तुमकां सांग करता अर्थ हय अर्थ ना हय म्हळ्यार अर्थपूर्ण करता तें अर्थपूर्ण कशें करता तुमी आतां हें पळय कसं करता आसता पळय केन्ना आमगेलें जिवन डेडिकेटेड टू गॉड डेडिकेट टू द सोसायटी समाज तेन्ना तें जिवनाक अर्थ येता हें लक्षांत दवरता तुमी म्हूण आदी तुमगेलें कसं तुमगेले खातीर कसं करता पळय ताका वेल्यू ना तसं कोणूय करता तागेले खातीर कोणूय करता ताका शिकोवप म्हणून इतरे खातीर कोण करता तें कावंट जाता आतां जाण थोडो कसं करता की म्हळ्यार म्हाका मेळ्ळ्यार चार लोकांक दिवचें येता न्ही म्हणून ताजे खातीर करता थोडो कसं करता की म्हळ्यार मेळ्ळ्यार म्हाका आनीक जास्त घेवचें येता न्ही आनीक भोग घेवचें आसा न्ही तें कन्सिडरेशन सो आमगेलो एटिट्यूड कशें जावपाक काय म्हळ्यार तुमी रियली इफ यू वॉन्ट टू गेट ग्रेटिफायड म्हणजे तुमगेलें जीवन सफल जावपाक लागल्यार तुमी सर्वाल कल्याणा खातीर काम करता म्हळ्यार तुमी इंडिविज्युअलिस्ट करून न्ही भायर येवका खाली तुमगेलें घर तुमी इतलो पळोवच न्ही आमी हाजे भायर आमी आमगे घरा भायर आमी येवका आतां तुमी म्हणलें ते ज्ञान मार्गार आसात आमी पूर्ण ज्ञान आमकां प्राप्त जालें ना इट इज अ लॉंग प्रोसेस मर पसून शिकता आसा आमकां एक्सेप्ट कृष्ण कळ्ळें पूण लोकांक शिकता आनी हें कितलें वर्सां कितलें जनरेशन वता म्हण आमकां कळना जाल्यार एक लक्षांत दवरता देवान आमकां पुरो बेस्ट कसन दिवका तें पुरो बेस्ट थिंग्स म्हणटा न्ही इन द लायफ दिलें आमकां लास्ट टायम अवलोकन केलें आमी सर्व जीवन श्रेश्ठ कोण मनुष्य वय की मनुष्य करून दिला बरें सर्व एक्टिविटीन खंयच्या योग भक्ती योग श्रेश्ठ तें दिलां की ना भक्ती करतले थर्ड सत्संग तें दिलां की ना म्हळ्यार तुमी देवालय हें दिलें ना म्हण कांय म्हणटा केन्ना म्हणटा की ताणें एक केन्ना येवन येता लायफान तूं कित्याक म्हळ्यार अशें बेस्ट आमकां मेळ्ळें मनुष्य जल्मांत श्रेश्ठ आनी खंयचें ना आनी रिपिटेडली तें म्हणटा म्हणटा सत्संग परत लोकांक मेळना मेळटा की यूज जायना लोकांक आतां सत्संग आसा म्हूण जालें ना तुमी येवन पार्टिसिपेट करता न्ही तें म्हत्वाचें आसा सो सत्संग मेळ्ळा हें मेळ्ळा आनी भक्ती योग मेळ्ळा आमी पुरा टायमार कसो करता की म्हळ्यार जालें तें ल्हान तूं खंयचे खंयचे एक्टिविटीज फंक्शन हाजेर ट्रॅक दवरता आमी आनी खंयचे ट्रॅक दवरना आतां प्रापंचीक लोक कशे ट्रॅक दवरता म्हळ्यार खंय खंय समाराधन आसा खंय खंय 12 दिवस आसा खंय वैकुंठ आसा
खंय व्हडली करता खंय थोडो कोण डायरी केले डायरी बरोवन न्हू त्याच्यान डायरी डिस्कशन फोनार 28 तारीख आमकां थंय मेळना पळय आमकां 20 तारीख थंय मेळटा त्या व्हडली मेळना जाल्यार आमगेलें तशें ना आमगेलें आनी कशी मेळाली आमी देवस्थान कॅलेंडर पळयता ते गुरुपौर्णिमा केन्ना आयली दत्त जयंती केन्ना आयली नवरात्री केन्ना आयली कितले दिवस मेळटा आमकां पयलीं लागता तशें शेनवार आयल्यार बेटर आयतार एडवांटेज मेळटा अशें करून आमी कॅल्कुलेशन करता बट प्रापंचीक लोक तशीं करनात सो हें सत्संग आमकां मेळ्ळा सत्संग मेळटना ताणें कसो म्हणपाक मेळाली तुमी खंयच्याच तीर्थक्षेत्रां वचका म्हण ना म्हळ्यार खंयचें आध्यात्मीक साधन करचें आवश्यकता ना सो आतां खंयचे तरी एक मना आयल्यार एक अवलोकन दृश्टीन तुमी वचत आशिल्ले अनुभव घेवचे पयले भाटके पयले काशी यात्रा म्हणून पळयत आशिल्ले आतां काशी यात्रे व्हड ग्लोरिफिकेशन केलें आनी केल्या वेळार कशें तुमी कोण गोत नाका जाल्यार वता तें एक जोक जावंक गेलें तें काशी यात्रे वचून अनुभव कशें आसता मेळटा तें तात्पर्य कसं आसता मेळाली संसार जेन्ना ताका अनुभव उरता आनी तो गुरुकुलान आयलो मात्र प्रपंचाक कसले अनुभव ना ताका पण ते म्हणटा वच काशी वचून या म्हणून काशी लागीं न्ही तें वचून येवं पसून ताका अनुभव मेळटा संवसारांत ही कम्स अक्रॉस डिफरंट टायप्स ऑफ पीपल डिफरंट प्लेसीस जिवन म्हणून कसो ताका अनुभव मेळटा त्यान संवसार कशें करता म्हणून तो शिकता आतां आनी हांगा बसून तें ट्रेनींग दिवचें ना आमकां घरा बसून कळ्ळें हाव टू लीड अ लायफ म्हणून हें जायना म्हणून ताका काशी वचून म्हणा सो काशी वचून तो पुरा शिकून येता सो सत्संग केन्ना आसा तुमकां आनी काशीक वचका म्हूण ना अयोध्याक वचका म्हूण ना हांगा वचका म्हूण ना आनी थंय वचका म्हूण ना सो केन्ना आमकां ऑन द पाथ ऑफ एनलायटनमेंट केन्ना आमकां खंयच्या आसाची एनलायटनमेंट म्हळ्यार ज्ञान मार्गार मॅसेज आतां बारीक आनी एक सेम क्वेश्चन ना तुमी चिंतीत आसा की निश्चिंत आसाची ना बट कसं नाही चिंतीत आसा की निश्चिंत आसा येता येना घरांत आसले येता म्हळ्यार पयल्या लोकांक अटॅक करता चिंता हय की म्हणटा एक क्रायटेरिया कशी मेळाली केन्ना ज्ञान प्राप्त जालें ना आमकां तेन्ना चिंता अटॅक करता अदर्स कशें म्हळ्यार न्ही ज्ञान मेळना आमकां सो ज्ञानी मनीस निश्चिंत आसता तें परत सहज कळ्ळें हें येवचें वच्चें मरचें जेवण परत सहज आसा लाभ लुकसाण सहज आसा हॅरेसमेंट सहज आसा संवसारांत डिफरन्स तें सहज आसा पूण ताका खंयचें सिरियस घेना तें हें नथींग न्यू न्ही पुरा सो आदी केन्ना ज्ञान प्राप्त जालें एक क्रायटेरिया कशें म्हळ्यार तुमी केन्ना हांसत उरता खंयचे एट एनी पॉयंट ऑफ टायम तो आतां म्हणटाले आनी खंय मुडार ना तो आनी कितें समना पण ताका ज्ञान प्राप्त ना म्हणून ताजें अर्थ सो तुमी कसं करा खंय केलें हांसता उरच्या चिंत भितर जावं तें दाखोवं नाका तुमी म्हणून एका कोण म्हणटा पळय तो दाखोवन दिना ते एक लेखार तो थोडो ज्ञानीश म्हणून काण तें कशें जाता हांव जर दुखीत जाल्यार बापाय परिणाम जाता बायलेक परिणाम जाता तो सांगचें वचना म्हगेलें दुख कसं जाल्यार मनशां म्हगेलें दुख म्हगेल्या उरता हय की न्ही तें परत डिप्रेस करून ताका बेजार करचो आनी दोगो लोकांनी डिप्रेस जाल्यार चांड बेजार जावचें तिसरें जाल्यार अशें बरें एक डिसीज तें म्हळ्यार एक रोग आसलो बरें सांक्रमीक रोग आसा न्ही तांकां पयलीं कोवीड आयलें न्ही तशें श्वास घेतल्या परसा गेलो म्हाका अटॅक जाता तशें जाल्यार आमकां नाका सो निश्चिंत तेन्ना उरता आमी आनी केन्ना निश्चिंत आसाची आदर्श कसं म्हळ्यार हाका थंय थोडें ज्ञान इफेक्ट पडला आनी इफेक्ट जर ना जाल्यार हें प्रॉब्लेम येता तुमी कृष्णा लेख अभय वचन उडगास काडका केन्ना हांव म्हगेलें भक्ता वटेन निरंतर आस म्हूण आतां तुमी भक्त म्हणून जर जाल्यार आसता तुमकां तें येवं न्ही कित्याक देवाल अश्युरन्स आसा न्ही हांव भक्त आधीन म्हूण
पराधीन मग स्वतंत्र ना. देव म्हणता मग स्वतंत्र ना. भक्तांनी सांगितलं तशा ऐकता मग तर त्याप्रमाणे भक्ती करता आम्ही. आता उदाहरण जर घेतलं रे, आम्ही काढलेलं कष्ट काही नाही. रामाक वनवास आशिल्ले, ठीक आहे. त्यांनी आज कसे उपदेश केले नाही, भोगून दाखयले. संत मंडळी पुरा पडत कबीरदास दोनग्यांचा पुरा दोनग्यान पळय त्यांनी तांगेले एक 5% आम्ही भोगील नाही. आमकां आमगेले व्हड दिसता. एक दिवस ताणें देवाक विचारल्यान तूं हाडली. तो तात्पर्य हाचे कसं की म्हळ्यारी केन्ना देव आमकां म्हणटा भक्ताक आदिनास म्हणून भक्ती करता वच्चे आमी. अनेक लक्षांत दवरता भक्ती कोण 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 आमकां दिसता तें सॉल्व जालें ना म्हणून प्रॉब्लम सॉल्व जालें ना म्हणल्यार कसं की म्हळ्यारी 1,00,000 रुपये लोन करून गेलो, 100 रुपये भरल्यार पेड जायना. आमी कर्म केलें इतलें आसा की थोडे भक्ती केल्यार क्लियर जायना तें म्हणून करता उरता आमी. देवान सांगता तुगेले कर्म आदी जाले आनी ते गणेश शास्त्राक तिका लास्ट सोंपून जालें. ईश्वरान म्हणून घेवन ताका एक अशी कुटी घालून म्हणून तुगेले पारायण पुरा एंड जालें म्हण आतां पुरा क्लियर जालें तेका कसं ना ताका. सो तशें आमगेलें जिवनांत तो पूर्ण आमगेलें कसं आसा कर्म आसा पळय तें काण घेवपाक तेन्ना कसं जाता की म्हळ्यार ती भक्ती केल्ली आमकां देवा पावता. आनी आमकां थोडे भक्तीन तो स्वार्थ आसा. आपणें स्वतंत्र म्हणून देव केन्ना म्हणटा तर भक्ती करून आमकां कसं करता म्हळ्यार निरंतर तागेले आश्रय म्हणटाले तागेले अनुग्रहाक प्राप्त करून घेवपाक. आतां धर्म खंयचे आसूं, सिख धर्म आसूं, जैन आसूं, बुद्ध धर्म आसूं, कसलेय आसूं, गुरू म्हणून एक स्थान आसता. प्रत्येकान पळय इवन सुफी सेंट्स म्हण आसा ते गुरूक एक स्थान दिलें तांणी. नानकान एक स्टेटमेंट केलें देवाक प्रीत करा आनी गुरूक गौरव दिया. देवाक कसं करता प्रीत करता आनी गुरूक गौरव दिया म्हणटा. कसं लागता म्हळ्यार देव कोण म्हूण कळकाल्यारी सगळे परिचय जावकाल्यारी गुरू जाय तुमकां. काल्याचं तुमी नारळखेण केलें येवन गेलें म्हणून देवालें अरिव जालें म्हणचें ना. देवाले ಬಗ್ಗೆ कळ्ळें म्हणून अनुभव जाला म्हणून कळचें ना. म्हणून नानक कसं म्हणटा की म्हळ्यार देवाल जर तुमकां जाणीव जावकाल्या अरीव जावकाल्यारी गुरू अनिर्वार्य अनिवार्य जावकच तो. गुरू शिवाय तुमकां देवाला परिचय जायना. आनी तो म्हणटा खरो गुरू कोण आसा पळय तो पुरो एक करचो म्हणटा. गुरू डिवायड करचे आनी पुरा एक करून घेवन वता. तेका म्हण आशिल्लें एकच न्ही फायनली आशिल्लें एकची पुराय एक करता. आनी तो म्हणटा एक लक्षांत दवरा नानक म्हणटा आसा गुरू जर खरें आसल्यार तोच देव आनी खंय वचका म्हूण ना. तागे लागीं देव आसता म्हूण आनी तुमी हांगा थंय भोंवचे आवश्यकता ना म्हूण. प्रोवायडेड ही द रियल गुरू. पुराच गुरू गुरू म्हणटा तशें तुमी हांगा परत पावता म्हणून पावना ते. तुका पावना ताका पावना. तुगेलो लॉस ताका लॉस तुमकां लॉस म्हणटा गुरू सिलेक्ट करता ना. खंयचो गुरू सिलेक्ट करता म्हळ्यार ते देवान दाखोवन दिलो उपरांत आमी सोदून गेले न्ही. देवान थंय देव पावयता तुमकां जर क्वॉलिटीस आसल्यार. हांव मातसो म्हणलें आसता तुमकां हांव खंयच्याय एक्टिविटी केली तांकां कसो मेळटा म्हूण केन्ना लायफांत केलें. करता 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 अकस्मात गुरू कितें पावयला तेन्ना गुरू म्हण आमकां गोत एक देवालें येवन कशें पळय. आनी ताणें कशें म्हळें डुवर ऑफ गूड थिंग्स वील नेवर पेरीश म्हूण. बरें कोण करता ते केन्ना नाशाक पावना म्हणून खाली विश्व हिंदू परिशद डोनेशन कलेक्शन करता गेलो थंय ते परिचय जालो. ताणें पळयलें आमकां तें कमिटमेंट सिन्सॅरिटी म्हण तें तुमी केन्ना कसलो तरी आसता कोणूय तरी पळयता थंय कोण पळयना म्हूण न्ही. 1000 लोकांनी पळयना जाल्यार तेका एकलो कोणी पळयता देव पळयता. सर्व साक्षीभूत आसता. ताजे खातीर तुमी कसं करता म्हळ्यार तुमगेले तितलो प्रामाणीक प्रयत्न करा. ताण पळोवका म्हूण ना. देवाक गोत आसा तो भितर बसून पुरो पळयता. तो पळयता म्हूण तुमकां गोत ना.
म्हणून आमकां संगत ताका मेळ्ळी. अनेक वेळा पाप कर्म महोत्सव कपट हें परत करताचे म्हणून ताका कळना. हें एटिट्यूड आमगेलें चेंज जावका. भक्तीन तूं गुरू भक्ती श्रेश्ठ म्हणटा. आनी ताणें प्रत्येक कसली ताका म्हळ्यार एकलव्य. एकलव्य गुरू भक्ती पळयला न्ही तुमी. खंयचे जर मनीस आसल्यार हें बोट काडलें तुवें काडलें आनी ताणें बोट कटकून दिलें म्हणून आतां लोक अशें म्हणटाचे ताणें तशें करनाशिल्लो. द्रोणाचार्यान तशें करनाशिल्लो. जाल्यार प्रश्न आसा तो आशिल्लो आसल्यार कौरव चड वता आशिल्लो. हें जावपूच आसा. एक्सटर्नली इट अपियर्स की दिसता वायट दिसता पाप ताका बोट काडली म्हणून आनी ताणें मातसो मुखार पळयलें ना. सो तशी गुरून उड म्हळ्यार उरता. रामदासान आमी घेतलें बांयत उड म्हळ्यार उडलो तो. मातसो मुखार पळयलें ना ताणें. ताका गुरुभक्त म्हणटात. आनी तें असो मस्त गुरुभक्ताले एग्जाम्पल आसाचे. आतां आमी कोट करचे एक 4 एग्जाम्पल्स दिले तसो विदावट नॉलेज कितलो आसा म्हणून आमकां वचना. आज पुरा संबंध आसा. व्यवहारीक संबंध, कौटुंबिक संबंध, समाजात संबंध, अनेक प्रकार संबंध आमगेले आसा. की आतां एम्प्लॉय मास्टर एंड सर्वंट अनेक प्रकार संबंध आमगेले आसा. आतां संबंध म्हणटा ती खंयचे आसूं रियल की अनरियल. संबंध कसं घेऊन बसले ते रियल की अनरियल. अनरियल केन्ना संबंध अनरियल आसा आनी शोक मोह कसो लागता. सांगल तुमी अनरियल म्हणून जाल्यार तिका वतना ते पाश आसता तें वतना. ते संबंध खंयचे रियल न्हय. कसो ताका मेळ्ळ्यान तूं भावन नाय संबंधांत. संबंध कशे उरता म्हळ्यार भावनात्मक संबंध उरता. आनी भावन जर ना जाल्यार हें कसो लायक म्हळ्यार खाली फिजिकल संबंध आमगेलो. सो आतां पुरा व्यवहारांत तो फिजिकल तो व्यवहार आसा न्हू. जालें जाल्यार तो तागेलो ऑर्डर बंद जालें कळ्ळें तुमकां. हो ताका विश करना तो ताका विश करना. वॅल्यूड कस्टमर म्हणून आमगेलो वॅल्यूड कस्टमर तो आमगेले घेता. खंयचे संबंद हांगा पयशाचे संबंध भावनात्मक संबंध न्हय. म्हणून तुमगेलो संबंध कशे बेस जावपा म्हळ्यार भावने वयर. कळ्ळें तुमकां. त्यातले भावना आसा की तुमगेलो संबंध कोण कोण आसा तांगे वयर. तसो रिलेशना वयर आसा की ना. भावना ना. आतां ती भावना आशिल्ली आसल्यार तुमकां खंयची परिस्थिती आयल्या पळय तो तुमगेलो उरता. सुख दुखांत कोण आमगेलो उरता आसता पळय ते भावनात्मक जोडी ती. आतां कांय ना कोण कोण कितें एकलो भोगता आसा आनी दुख भोगता आनी कोण येता आमगेलो कोण येना. सो ताजे खातीर हें कोंडी म्हणटाची संबंधाची भावनात्मक कोंडी उरता. भावनात्मक आमगेलें संबंध उरता. तर ताजे कशें जालें म्हळ्यार आमगेलो सुपरफिशियल रिलेशन एक्सटर्नल रिलेशन आमगेलें स्वार्थ आसा आमगेलें तें सोल टू सोल रिलेशन उरता. उदाहरण जाल्यार तो वियोग जालो तो आत्म तडपडटा आसता. देवाल आनी आमगेलो संबंध आसा तें शाश्वत संबंध. आतां एक वाटेन देव अशें जाला आनी एक वाटेन प्रपंच. आनी प्रपंचाची एक एक्टिविटी तुमकां वच्चा जालना. डबल एक एक्टिविटी वच्चाक जालना तुमकां. खंयच्यान जास्त दुख जाता. कळ्ळें तुमकां. एक वाटेन प्रपंच खंयचे फंक्शन अशें जाता समो यू कूड नॉट गो. आनी हांगा तुमकां आतां तुमगेलें फिल्ड वेगळें जालें. डबल एक फंक्शन पार्टिसिपेट करता तेन्ना खंय जाता खंयच्यान दुख जास्त जाता हांगाच. आनी कशें जाता तुमकां देव तुमकां तें खरें जर आसल्यार तें तुमकां तें चुकयना अशें पळयता चुकना अशें. म्हणून म्हाका एक बेस्ट एक एग्जाम्पल हें जालें म्हळ्यार लोकांक कशी आसपा चुकोवन घेवपा म्हण एकल्याक मन आशिल्लें.
थंय काय यात्रे वता. आतां हांकां परत यो म्हणून सांगलें, यो ना म्हणटा ताका रिलेशन बेगीन जाता. तर म्हणटा ते डेट येवन गेले कितें म्हाका चुकलें म्हण तांकां तें चुकतें जाय आशिल्लें. सो ताजे खातीर हांव म्हणटा हे संबंदांत कसलें अर्थ ना. भावन ना आसल्यार संबंदांत अर्थ ना. सो आमगेले देवाल संबंद कशे उरतात म्हळ्यार भावाचे संबंद उरता. भावाचे म्हणटा पळय बुकेला तो भाव भक्ती. भक्तीन भावन ना जाल्यार भक्ती उपयोग ना. म्हणल्यार आमगेले खंय जालें म्हळ्यार पुरा भजन गिजन पुरा म्हणटा ती तांकां त्या भावन म्हणटा पळय डीप रुटेड ना. वेले वेल्यान बरें दिसता आमकां तितलो पुर्तिक आनी तो एक्चुअली देव जर जाय जाल्लो आसलेली असो पुरो बुद्धी नाशिल्लो ताका. सो तुमी आतां संबंद करता आनी खंयच म्हळ्यार मनुष्य म्हणून संबंद करनाका ती भावने वयर प्रदान करा. ताका सण जाल्यार आमकां दुख्खा, तागेलें सूख तागेलें दुखांत पुरो आमी पार्ट घेवका. आज आमकां सांगता मात सूख आसलें मात तागेलो संबंद त्रास आसल्यार वतना खंय दिवच जाता की म्हूण मसलो कान हांव आयकल्लो आसा कळ्ळें. आतां हांव त्रासान तसो कोणूय येनाच म्हगे लागीं. म्हगेलें तेन्ना नाशिल्लें पुरो लोक आयले. हांव घट्ट आसतना पुरो लोक आयले. आतां दिवचें जाता म्हणून हेल्प करता जाता म्हणून कोणूय येना. हांगा भावन ना. सो एक्चुअली ताका म्हणटा ते तुमगेलें फ्रेंडशीप कॅन टेस्ट जाता की म्हळ्यार इन टायम्स ऑफ क्रायसीस. इन टायम्स ऑफ क्रायसीस कोण पावता कितले लोक पावता तें पळोवप. एक सिंपल एक एग्जाम्पल सांगता. म्हळ्यार हें परत देवान आमकां शिक्षण दिवचें. हांव म्हणून आमी केन्ना सांगता न्ही लक्षांत दवरा. हांव परत अननोइंगली केलें हें परत. हांव केन्ना अकावंट दवरना कोण कसं केलें. हांव केन्ना कॉलेजाक गेलो म्हाका टर्मिनेशन मेळ्ळें. म्हगेलें कसलो फॉल्ट ना. जाल्या कडेन परत वापस घेवचें पडलें ताका म्हाका येवचें पडलें आनी तें सोड. मीनवायल कशें जालें म्हळ्यार आमचो प्रिंसिपल ते कॉलेजांत तो सस्पेंड जालो. सस्पेंड जाले नंतर घरांत बसून उरपाक डेली हांकां कॉलेज आसतना डेली कॅबिनार लोक बसून उरचे ताका लागीं. आमचें बूट पॉलीश म्हणटा नमस्कार. घरा बसले कोण ना. कोणें वचना आतां. पयलीं 4 लोक 5 लोक मातशी उरता आशिल्ले तागेले. अशें वचें म्हळ्यार अशें कसलें म्हूण ना वचाय तशें वचें म्हळ्यार तशें. हेन्ना म्हणे एक तेन्ना रिलेशन तांगेलें आशिल्लें पळय पळोवच्या खंय दीस म्हण भारी. मागीर खंय जालें सस्पेंड जालो. फायनली ताका बॉम्बे वचचें पडलें. आनी बॉम्बे गेलो तेन्ना हांव ताका मेळचाक गेलो. म्हाका कळ्ळें ताणें वायट केलें म्हाका वचूं. म्हाका केलें तितलें वायट कोणाक केलें ना. आतां पळय मॅरेज जालें हांव तेणें टर्मिनेशन दिलें म्हाका. हांव कसो करचें वाटेन जॉब ना म्हाका. घरा गेलो तेन्ना तो म्हणलो म्हाका एक प्रॉब्लम जालें. म्हगेलें सामान थंयच्यान व्हर काडलेली ट्रक मेळ्ळें जाल्यार तो दादर आनी तूं खंय कितें वयत खंय थंयच्यान आनी हें करता म्हाका तो एकलो पावता दादर चडून नाशिल्लो ताका. कळ्ळें म्हळें सर हांवें पळयतलो थंय गेल्यार वचून पळयलें हांवें. तो म्हळें एक ट्रक वच आसा म्हणलो दादर. नशीब पळय तागेलें. ताणें ती वेवस्था करून दिली जालें. मागीर अमके दिवस ताणें वचचें म्हणून जालें. अमके दीस मे बी थर्सडे फ्रायडे आशिल्लें. हांव 3:30 घंटा घरा गेलो. ताणें म्हळां पळय म्हगेलो पवर आसतना पोला येत आशिल्लें. आतां कोण पळय आसा म्हळां तूं एकलोच म्हगेलो आयला. इतलो का बरें केलें ताणें. ताणें पुरो तांगेलें काम करून घेतलें. बट एक आमगेलें ह्युमॅनिटी म्हूण आसलें तें कोणा लेगीत नाशिल्लें. म्हूण हांव म्हणटा तशें हें भावनेचें. हांव व्हड भावनेचें म्हणना नाल्यार कितें मनुश्य उरता. म्हणजे एक मनीस पळयता तेन्ना आमी कसो करता की म्हळ्यार ताका तें एकावंट घेवन बसचें न्ही. ताणें अशें केलें ताणें अशें केलें तो बरें घेवन बसचें न्ही. ताका कसो आसा मनुश्यत्व वागता. वॉट प्रिवेल्स इज ह्युमॅनिटी म्हण ताका म्हणटा ती तुमी देवा पळोवचें आसल्यार समाजांत पळया म्हूण. खाली देवस्थानांत पळयता भशेन न्ही तुमी. प्रत्येक मनशान तुमी देवा पळोवका आनी तुमगेले बरी तो म्हण अशें तुमी लेखका. तागेले सुख दुखांत तुमी आतां आमगेल्यान तुमची कितली जाळ आसा पळय आमकां आमगेल्या कुटुंबांत आमगेल्यान कितले डिफरन्स ऑफ ओपिनियन येता. अशें जाल्यार आमी खंयचे देव मेळटलो आमकां. वॉट यू आर गोईंग टू अचीव. पूण फर्स्ट तुमी कसो करता की म्हळ्यार आमकां गोश्ट आशिल्लो जाल्यार ट्राय टू डेवलप गूड रिलेशन्स. हें बरें कसो 4 दिवस उरचें कसो जाल्यार जेलसी कसो जाल्यार हें पळय म्हूण कोप द्वेश बरें कसो करून घेवन येता.
तागेले प्रारब्ध पळय ताका मेळटा आसता. आमकां कसं ताजे बद्दल हें करचें, वाय टू फील जेलस अबाउट इट. सो एनीवे ते भावनात्मक संबंध तुमी दवाले डेव्हलप करता आनी तेच आमकां रियल संबंध. सो आजी प्रत्येक मनशान संवसार आसाची संवसारी पुरो पळय न्ही, वी आर ऑल फॅमिली पीपल. जाल्यार खंय जाता कसं तरी जाल्यार आमगे लोक कितें अपसेट जातात. हेल्थ प्रॉब्लम आसा की पाप ताका जेवण ना खाण ना कसं तरी आमकां वायट दिसता कडलें. पाप मेगेलें चड अशें बरें म्हणटाले. जाल्यार तो म्हणटा की भक्त आशिल्लो आसता संबंधाक तो रडत काय. तागेलें तितलें न्ही, भक्त आशिल्लो म्हळ्यार संबंध प्रपंच तागेलें घर ताका. म्हणून उदाहरण पळय आमी तें नामदेव ते रोटी दिवता ताणें कोण ताणें तें आनी म्हापशी वता तूप घालता आनी कोण की एक म्हणटा तूं 2 दिता आनी खा म्हणून. तशें तुमी जर पळयल्यार संत लोकांले मस्त दिवसान ताका कितें मेळना आसता. एकलें येवन खावन वता कडेन आनी एकलें येवन आनी वता लास्ट अशें खात म्हणटा आनी एकलें येवन थंय राबता. हें पण आमी जिवनांत पळयलें. म्हणजे ताका खंय जाता मेगेलें बूक घेवन तागेलें बूक जास्त. तशें आमकां ती बुद्धी येना. म्हळ्यार हें अध्यात्म म्हळ्यार खाली बसून भजन करचें न्ही. म्हळ्यार अध्यात्म म्हणटा ती इट इज प्रॅक्टीस नॉट थेरी. सो प्रॅक्टिकली आमकां कसं पळोवपाक म्हळ्यार प्रत्येक मनशाले प्रॉब्लम आमकां कितलें साध्य आसा ताका पावचें एक लक्षांत दवरता. मिसयूज जावं न्ही तुवें पळयात तुमी वगे वगे पयशे काडून बरें करनाका. ती सी द नीड ताका निर्गतीक आसा ताका कसलें ना तें हेवट हेल्प नाजाल्यार खंय जालें म्हळ्यार तो फर्स्ट क्लास एक धंदो जाला इजिली हात मुखार केले जालें न्ही तें तुमी पळोवपाक पडटा. ताजी तुमी भक्त जर जाल्यार संबंध समाजा खातीर तुमकां कम पडटा. यू शूड फील पिटी फॉर द प्रॉब्लम्स ऑफ एवरीबडी. खाली तुमगेले घरच्या लोकांना प्रॉब्लम बद्दल न्ही तसलें एक आमी एटिट्यूड डेव्हलप करून घेवका. आनी घरांत तूं लोक येता वता थोडे लोकांना खुशी जाता थोडे लोक गेल्यार पुरो जाता. वय की न्ही आयल्यार थोडे लोक भारी खुशी जाता आनी थोडे लोकांना खंय जाता म्हळ्यार कसले आयले गेला पुरो जाता म्हणून. आतां थोडी पर्सनॅलिटी कशी आसा की म्हळ्यार कसलें असो पुरा तांगेले एक्टिविटीज म्हणटा ती तांणी पार्ट घेतले आशिल्ले. ताणें कृष्ण परमात्मालें उदाहरण घेतलें. खंयच्या आसलें तेका उत्सवान थंय वचून पयलीं तो हांसत आसता गेले कडल्यान तोंडां तागेलें तशी खंयच्या आसून तो एक्टिविटी घेता ताका कोण यो म्हणनाशिल्लें. ताका यो म्हळें कोण ना स्वयं तो तोच वता आशिल्ले. स्वयं हाजेरी स्वबुद्दीन तो वचून पुरो एक्टिविटीज पार्ट घेता आशिल्ले. आतां उदाहरण पळयात पांडवाले वनवासा वेळार ताणें यो म्हणलें ताका गेलो. दुर्वास मुनीन ताका टेस्ट करचें गेलो 60,000 कोण हें घेवन ना ताणें कसं केलें वचून थंय पावलो. द्रौपदी वस्त्राभरण तो थंय वचून पावलो. तेच प्रमाणे रायबार जावन गेलो तो दुर्योधनान ताकूच असो आयकना. तसो मस्त दुर्योधन आसता कोणाला आयकना. देवान आयले तेका तो आयकना. फाल्यां कसं जाता की म्हळ्यार कृष्णान हें साध्य आशिल्लें. कृष्णान जर मध्य आसल्यार ताका वड करचें आशिल्लें म्हणून एक अपवाद येता नाजाल्यार ती कायलोची. गांधारीन लास्ट ताका म्हणलें कृष्णा हें तुगेलें चुकोवचें जाता आशिल्लें म्हण मागीर तुका शाप आसा म्हणून. आनी कृष्णा तें आतां तेणी म्हणलें तेणी म्हणलें न्हय कृष्णान तिगेल्या तोंडांतलें काण ताका एंड करता आसलें ताका लागून. गांधारी शापा निमित्त जालें न्हय तें ताका मारतलो कोण ना. ताणें उरका म्हणून जाल्यार गांधारी शाप खंय न्हय. एनीवे सो रायबार म्हणून गेलो. युद्धांत कसं जालें की म्हळ्यार अर्जुना वटेन सारथी हांव सारथी जाता म्हणालो. ताका जाय वटेन सारथी जावचें ना जाल्यार म्हळ्यार देव तें पावता. तशेंच आमी पुरो पावता लोकांक केन्ना केन्ना आमकां गरज आसता पळय म्हण ताका म्हणटा की द मोमेंट यू फील दॅट युअर सर्विसीस आर रिक्वायर्ड की तुगेलें कसं तरी हेल्प जाय देन यू हॅव टू गो. दॅट इज ह्युमॅनिटी. आनी अध्यात्म म्हणल्यार आनी कसलें न्हय खाली पुजा करचें खाली तितलें अध्यात्म न्हय. एक मनशान एक मनशान टायप्स ऑफ क्रायसीस पावता हें रियल अध्यात्म. सो तुमी केन्ना कसं करता की म्हळ्यार ताका एक स्टेटमेंट रिपिटेडली आय एम टेलिंग whenever you get an opportunity to serve the people, don't miss it.
केन्ना केन्ना तुमकां हेल्प करपाक एक चान्स मेळटा तो मिस करनाकात तुमी म्हण आमी आतां कसं करता म्हळ्यार कोणाक बूक जाय जाल्यार फुडलो दिता कारण की म्हळ्यार ताच्यान एक उद्धार जाता न्ही तो जातके ना कितें डिफरंट थिंग खंय तरी एक इम्पॅक्ट आसता न्ही ताजो सो दॅट फॉर तुमी ते खंय ताका भेट करनाका सो आनी एक एग्जाम्पल जाल्यार हनुमंतालें त्याच्या टायमार हजर जालो न्ही कितल्या वेळाचो हजर जालो पळय लंकेक गेलो ताका सांगिल्लें ना ताणें तोच गेलो थंय सीत खंय सोदता म्हणून गेलो तो सोदता गेलो हांव सोदता सीतेक म्हण लंका दहन तेच प्रमाणे सुग्रीव ताका हाडून घेवन ताका दोस्त करून दिली लक्ष्मण मूर्त जालो तेन्ना संजीवनी घेवन आयलो कसं केला शेतूय बांदून ताणें लिडरशिपारी सो रामान केलें म्हण ताका कोणें सांगिल्लें ना ताका म्हणटा तशी ताका कळ्ळें की देवाक हें गरज आसा म्हण त्याच्या टायमार केन्ना ताका आवश्यकता आसा आमी तें करता आनी हें एग्जाम्पल खंयचें रामान की कृष्णान की हनुमंतालें हें एग्जाम्पल घेवन आमी पुना मुखार वचता आमकां सांगना जाल्यार तें आमी पावता प्रिंसिपल कसं की म्हळ्यार देर इज नो नीड टू टेल यू तुमकां परिस्थित करता गरज आसा म्हण तेन्ना वचून तुमी ताका दिवता आज आमी सांगलें कितें दिनात सो त्रासांत आसा जाल्यार तेका आमी पावनात ताका हें मनुश्यत्व न्ही सो रियल मनुश्यत्व ह्युमॅनिटी कसं की म्हळ्यार ताणें सांगना जाल्यार तेका आमी तेगेलो प्रॉब्लम अंडरस्टँड करून घेवता तेन्ना आमी टायम पावताची सो दॅट इज द रियल अध्यात्म सो हें तुमी लक्ष दवरून घेवन पुरा साधन करता खाली तुमी देवस्थान आयले स्तोत्र वाजलें सहस्रनाम केलें आनी मायनस ह्युमॅनिटी हें प्रयोजन कांय ना सो हें तुमगेलें अध्यात्म केन्ना स्ट्रॉंग जाता काय म्हळ्यार तुमकां सर्वां बद्दल केन्ना अनुकंपा आसा म्हण ताका म्हणटा वसुदेव कुटुंबकम म्हण तुमी तत्वार वचका तागेलो प्रॉब्लम म्हगेलो प्रॉब्लम म्हण तुमगेलें मना येवपा सामकें ना तें तागेलो प्रॉब्लम हें हागेलो प्रॉब्लम तशें जाता पूण हांव केन्ना तुमकां म्हणटा पळय खंयचे जर आसल्यार खंय हांव तसले 4 लोक आसतना तुमकां मना येना तर आमकां एक दीस न्ही ताका एक अवॉयड कर न्ही बरें दिवचें तें समजायना म्हण तें पुरा म्हगेली फॅमिली म्हगेले बरी तो अशें म्हण फिलींग तुमकां पुरा येवका सो सर्वांक आमी कसं करता म्हळ्यार त्या वासुदेवाले उपस्थितीक पळोवपाक पूण जिवनांत तुमी आनीक लक्षांत दवरता आमी कशें जिवन काडटा म्हळ्यार सर्व लोकांक जाय तशें जिवन काडटा नाका तशें न्ही आतां तुमी कशें करता सर्व लोकांक जाय जाल्यार तशें जिवन काडटा की नाका जाल्यार हो जावका कळ्ळें न्ही पर लोकांक तशें म्हणटा एवरीबडी शूड कळ्ळें न्ही हें प्लेजर इन युवर कंपनी आतां कशें आसा तुमी नाका जाय तशें जिवन काडटा की जाय जाल्यार तशें जिवन काडटा अशें आं न्ही आमी सर्टिफिकेट दिवचें ना यू कॅन से तशें जिवन काडटा म्हणून बट आमगेलें सर्टिफिकेट आमकां दिवचें आतां एक वळख कशें जाता म्हळ्यार हां विंगड सांग हो मार धावेच मरे तो टायमार पावता तशें विंगड लोकांक तें दिवका आतां आमी कोणें जालें की ताका मायनस पॉयंट कोणें ब्लो करना न्ही मायनस पॉयंट कोणें एडमीट करना तो प्लस पॉयंट सांगता कोणा वायट केलें तुका तृप्ती मेळटा बट ताणें सर्टिफिकेट दिवका आमी आतां उदाहरण जर आसा तुमकां केन्ना खंय न्ही तें सर्टिफिकेट कोण दिवका करून दिवं म्हण आतां पयर आमी वचून आयले ते बुक्स दिवतात विठ्ठल भट माम म्हणलो तें म्हाका तें तुमी सांगिल्लें अशें म्हणालो तें तुगेलें कसं कावंट जायना म्हणालें तूं तुगेलें डिसिजन आसा पळय हे लायन तुगेलें कावंट जायना तें थंड जाता म्हळ्यार ताका कळ्ळें तें म्हळ्यार आमी कशें करता म्हणाली आतां हांव करेक्ट आसा की ना म्हण म्हाका देवान सांगता नाल्यार हांव कसं करता म्हळ्यार हें पुरा करेक्ट आसा म्हण हांव लेखता मार्शेन म्हाका सांगता स्वप्नांत की कसं किंवा आसा न्ही तुवें पुरा करेक्ट आसा की तेन्ना ओके नाजाल्यार हांव कसं करता आय फील दॅट आय एम ऑलवेज रायट म्हणून आतां तुमगेलें एक सिंपल एग्जांपल घेया आय एम ऑलवेज रॉंग म्हण तुमगेलें केन्ना आसा इम्प्रेशन आसा की ना वॉट डू यू फील ऑलवेज रायट पळय की न्ही इवन इफ यू आर रॉंग तुमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार आय एम रायट म्हणून वेदर इट इज अ फॅमिली मॅटर की समाजांत कसं प्रॉब्लम आसा एम्प्लॉय कसलें आसूं तुमकां दिसता की हांव करेक्ट म्हणून बट तें करेक्ट की रॉंग म्हणून कोण सांगता म्हळ्यार थर्ड पार्टी हॅज टू से सो तुमी आतां कसं करता की म्हळ्यार खंयची अपेक्षा ना अशी
परत लोक जाय जाल तशें जिवन काडका म्हूण फायनल आमगेलो जन्म जालो ताकाची जन्म जालो पुरो एक्युमुलेशना न्ही जन्म पुरो म्हगेलो स्वार्था खातीर जालो न्ही खाली म्हगेलो कुटुंबा खातीर जालो न्ही सबंद कुटुंबाच म्हगेलें सबंद प्रपंच म्हगेलो कुटुंब म्हणलें भावून येवका म्हणजे वसुदेव कुटुंबक कन्सेप्ट आयलो ताजे खातीर कुटुंब म्हणल्यार नॅरो कन्सेप्ट न्ही इट्स अ ब्रॉडर कन्सेप्ट सो सर्वां बेगान कंपूरका सर्वां वांटून खावका म्हगेले खातीर इतलेंच न्ही हें बेसीक प्रिंसिपल सो आजी तुमी कसं करता की म्हळ्यारी कसले अपेक्षा नाशी म्हळ्यार नेम फेम पुरा म्हणटा पळय पयसो स्टेटस कसो नाशी त्या प्रती वाडून घेवका सो आजी खाली तुमगेले लायफ की फॅमिली एक्टिविटी कसं न्ही तुमी कोणी तरी आसा पापा डल्ल आसा इनएक्टिव्ह आसा ताका तुमी सपोर्ट करता उठ रे म्हणून सुमार पळयलें आसा लोक आसा उठ रे कशाला बघी बसला म्हणून सुमार पयलें तशें आशिल्लें म्हळ्यार पयशे प्रॉब्लम कसं की खंय बच्चा गिच्चा पयशे ना न्ही उठ रे कशाला बघी बसला यो तूं म्हणून पयशे कशे जाले हांव पळयता तशें आमी हें करता आमी तें करनात तशें सो तुमी कशें करता म्हळ्यार तुमी तुमगेलो वट्टू वयर लोकांक इतर लोकांक येवका म्हगेलें जिवन कशें सुंदर आसा पळय तागेलें जिवन सुंदर जावका हें तुमगेल्या मनांत उरता नाजाल्यार खाली आमपरां आमी एन्जॉय करचें पाप ताण पळयता बशें आनी पण आतां कशें जाता म्हळ्यार तुमी पळयलां न्ही हे संत लोकांक तूं सुदा मारळ पापा दिपावळी आयले तिडवांक तुकारामान तशें पाप पुराय चडून पुरो पळयता फेस्टिवल म्हळ्यार खाली परब लोकल सेलिब्रेशन पळोवचें हांकां तें योग ना तशें हांव न्ही म्हणटा आतां पळय मुस्लिमांचें कशें करता पळय जल्मदान वेळार फस्ट सकाळ कसं करता म्हळ्यार तांणी वस्त्र पुरा वांटताची आनी तें कसं तांगेलें मांस गिवस आसा पळय तें पुरा वांटताची वांटून मागीर हांगा गेले सो हें ब्रॉडर कन्सेप्टार आमी वता आसत सर्वा खातीर आमी जिवन करता सर्व लोकांले जिवन आमगेलें कशें तशें जावका आनी आश्रय दिवका आनी ताका म्हणटा आमगेलें जिवन पुरा लोकां खातीर काडका म्हणून आमगेले खातीर न्ही कोणा खातीर काडका लोकां खातीर आमगेलें जिवन काडका म्हणून तुमकां रिपिटेडली सांगता देव कोण कशें तुमकां सांगशीत पळय आमी कडेन कुमटा प्रसाद लोकांक घेवंक गेले 7-8 लोक आशिल्ले गेले की तेन्ना आमी हांगा ना गोंयांत आशिल्लो लोक कशें अवलोकन करता पळय तुमी सी द सेन्स ऑफ ऑब्जर्वेशन तांकां पुरो पळयलें पुरा तो म्हणलो तुमी इतलो पुरो लोकांक बरें करता आसा न्ही म्हणून आनी तुमगेल्या संवसारा बद्दल तुमी काळजी करनाका देव पळयता हें कितलें फिलॉसॉफिकल पळय तें कशें आतां तो तितलो फिलॉसॉफर न्हय तो ज्ञानी न्ही देवान तागेल्या मुखांतर काडून म्हळ्यार डुअर ऑफ गुड थिंग्स तो सुर्य म्हणला आसा केन्ना तो दुर्दश पावना तो पूण तागेले माणसांन तागेल्या तोंडान तुवें सांगतलें कसं म्हळ्यार तूं इतलें काल बरें केलें तेन्ना तुगेलें बरें ती करता म्हण हांव म्हणटा तशें तुमी आतां स्वार्थ एंगलार पळोवच न्ही परत लोकांक करता वचचें चांग करता वचचें आनी आमगेलें बरेंपण देव करता 4 लोक बरें केल्यार देव बरें करता पळय न्ही तर बरें करता म्हणटा तें स्वार्थ सुद्दां आमगे लागीं येवं न्ही स्वार्थ आमी लोकां खातीर जिवन काडटा आमगेले खातीर न्हय जाल्यार आजी भौतीक लोक कसं करता म्हळ्यार स्वार्थ आपणा कसं बेनिफीट आसा आपणा कसं लाभ आसा हाजे खातीर जिवन काडटाची आनी प्रयोजन आसलें मात्र तो पार्ट घेता ना जाल्यार म्हाका कसलें ना मरे कसले बचाव हें एंगल आमकां दृश्टिकोन आमगेलो चेंज जावका पार्टिसिपेट करतना कसं जावका म्हळ्यार 4 लोकांक सपोर्ट जाता 4 लोकांक ताजें बेनिफीट जाता ह्या दृश्टीन आमी वचता सो तुमी आनीक लक्षांत दवरता द मोमेंट यू फील दॅट कळ्ळें युअर प्रेजन्स इज रिक्वायर्ड रिपीट करता आसतना अवश्य तुमी वचात पूण हांव तुमकां सांगता केन्ना इवन आमगेल्या शास्त्रांत सांगिल्लें आसा खंयच्या एक मनशाक ब्राह्मण जर मेळना जाल्यार आतां नॉर्मली आमी कसं म्हणटा म्हळ्यार परान्न भोजन ना जमणा वचना जाल्यार तागेलो व्रत रावची परिस्थिती येता आनी कोणूय मेळना ताका तेन्ना वचून आमी हेल्प करता सो तशी नॉर्मली आमी वचका म्हणना हांव मस्त वेळ तशें केलें म्हळ्यार आतां कोण कितें समनाश परस धरा क्रिटिकल आसा समथींग लायक दॅट केन्ना लोक आसा ते आमगेले गरज ना आमी केन्ना वचका कोण ना जाल्यार पळय अवश्य वचका एकल्याक सोडचें हे प्रिंसिपल जर धरल्यार तुमी केन्ना तुमगेलें तें तुमी दॅट इंडिविज्युअल हॅज टू डिसायड वेदर युअर प्रेजन्स इज रिक्वायर्ड ऑर नॉट
अँड इफ इट्स रिक्वायर्ड ना, यू हॅव टू नेसेसरीली गो अँड यू मस्ट गो. तें तुमी लक्षांत दवरता. ताजे पुरा संस्कार पूर्व जन्मात आमकां आसमोणा जेन्ना आमी बसले आनी चेडूं आसतना संस्कार आमकां बेटर. म्हण कन्नडांत एक म्हणे आसा, 3 ವರ್ಷದ ಬುದ್ಧಿ 100 ವರ್ಷದವರೆಗೆ. म्हळ्यार 3 वर्साक कसून ते आमी घालता पळय चेडूं म्हाका, तें लायफ लाँग ते संस्कार तागेले गोश्टी उरताचे. आनी हेंच जर आमकां भ्रश्ट जाता, हेंच करप्ट जाता 3 वर्साक, तर तें करप्शन तागेलें 100 years पर्यंत वता. सो ताचे खातीर आमी कशें करता की म्हळ्यार चेडूं म्हाका 3 वर्साक उत्तम संस्कार घालता. आतां आमकां संस्कार खंय आसत, खंयच्यान इंट्रस्ट ना, वेल्यू म्हण कसलें ना. खंयच्या आतां फस्ट बटन आहे कसं म्हणटा बेगी कर म्हणून, 20 मिनटान कर, 30 मिनटान कर, बटाक खंय जाय जाल्लो आसता. बटवान सत्यनारायण मस्त लांबो नाका, गणमला मस्त लांबो नाका. मर्दळ हांवें एक पळयलें, अष्टावधान करता म्हणटा बटवान कित्याक घेवन बसला, हांवें बेगीन कर. आतां विधी प्रमाण कर का न्हय ताणें. आतां बट कसो करतलो, हाका नाका जाल्यार हाकाची आतां कोण देव बसकार आयल्या, म्हापशेक तुमी बसकार आयल्या, तुमकां जर नाका जाल्यार बट कसो करता. म्हणजे आमी कशें करता की म्हळ्यार असलांत परत शुल्लक बुद्धी येवनी. सो उत्तम संस्कार तुमी आयज घालता. म्हण चेडूं म्हाका शॉर्टकट मारले आतां दिवं न्हय तुमी. आतां 2 तांकां संस्कार तशें करच न्हय, अशें करच न्हय, परत तुमी आयज सांगता. सो आयज आमकां थोडे मानसीक दौर्बल्य म्हणटा विकनेस. नंबर 1 आमकां लागीं सेल्फ कॉन्फिडन्स लॅकिंग आसा. नंबर 1 हें तुमी ओवरकम करता. वॉट इज लॅकिंग? आत्मविश्वास म्हणटा न्हय, तें लॅकिंग आसा. हें ट्रू ऑर फॉल्स? आत्मविश्वास आसा की उणें आसा तुमगेलें? उणें आसा तें सांगता म्हणना तुमी. हें यू कॅन से युनिवर्सल. कितलें म्हणटा की शेक जाता मनशाक एट वन पर्टिक्युलर पॉयंट आसा न्हय, तो शेक जाता. सो एक म्हळ्यार तुमी आत्मविश्वास कसलें डेफिशियन्सी आसता तें स्ट्रॉंग करता. तें केन्ना स्ट्रॉंग जाता तुमगेलो आत्मविश्वास? देवा वयर भरवस दवरता टोटल. देवा वयर भरवस तुमगेलो आत्मविश्वास मागीर वाडटा, पळय की न्हय. देव आसा मागीर तुमी कसं करता की म्हळ्यार हांव कोणाक भियेना. पयलीं तर देव आसा म्हणटा, मागीर कसं म्हणटा की म्हळ्यार हांव कोणाक भियेना. हाजे अर्थ कसो जालो, तेगेलो सेल्फ कॉन्फिडन्स वाडलो. सो आत्मविश्वास तुमी फस्ट वाडोवप जाता न्हय पुराय. जाता की ना? जाता जाल्यार वेल एंड गूड, वाडोवप पुरो लोक. सो डिपेंडंट जावं न्हय आमी कोणावर डिपेंड जावप म्हळ्यार तुमगेले भितर देव आसपा तेगेर डिपेंडंट जावप. नंबर 2 आनीक आमगेले विकनेस की दौर्बल्य म्हणटा ती मेंटल विकनेस. आमगेले स्ट्रॉंग संकल्प ना. आमगेले रिजॉल्व म्हणटात न्ही, संकल्प आमगेले आसपा जाय. संकल्प स्ट्रॉंग आसता जाल्यार देव सिद्ध करून दिता. संकल्प जर वीक आसा आमगेलो, संकल्प जर आमगेले वेवरिंग आसा, तेन्ना फल आमकां मेळना. आतां तुमगेले संकल्प स्ट्रॉंग आसा की वीक आसा? आतां 3 वर्सां पयलीं विचारलें तेंच आन्सर आमकां वीक. केन्ना स्ट्रॉंग जाता? कित्याक संकल्प सेव कसो मेळना. म्हण आमी खंयच्या करता पळय, वय की न्हय. संकल्प कसो आसलो तुगेलो म्हणटा सत्यनारायण करता आनी कशें म्हण, वय की न्हय. कसो सांगूंक येतलो रे म्हण. तशें तुमगेलो संकल्प स्ट्रॉंग उरता. आतां देव जावता, सूख आसूं दुसरो लाभ आसूं लुकसाण आसूं हें सोडना, असो संकल्प आमगेलो येवता. कसलेंय हांव हें सोडना, हें संकल्प तुमगेलो येवता. सो तेन्ना मात्र देव मेळटा. वगवगी आसूं न्हय, बरें वट्ट करून गेलो पार्ट टायम देव केल्यार मेळना आमकां. देव पार्ट टायम भशेन डेवलपर कशें म्हळ्यार पार्ट टायम अफेर न्हय, फूल टायम देंवता. आनी आमगेलें कशें नासता म्हळ्यार डेवलपर 10 minutes की 15 minutes कोण हाफ एन अवर, ते 24 hours आमगेले गॉड अफेर जाता. तेन्ना तो देव आमकां मेळटा. सो थर्ड विकनेस हांव हें करतलोच म्हूण तुमगेलो एक छल उरता. हें करतलोच म्हूण आय एम डिटरमायंड टू डू. हें आसा की हें आज कशें जाता समटायम्स हें एक आमगे स्लॅक जाता एफर्ट्स.
नाल्यार वगोर म्हाका सरताची नाका जाता अशें येता. आनी हे एक व्हेरी पावरफूल फॅक्टर आहे आदात मुखार वचाक. लेटस्ट येयल्यार गुरुजीन एक म्हाका म्हणलें, हांव तुगेले गुण पळयले म्हणाले, तूं धरील सोडना पूण खंयचे धरल्या पळय तूं सोडना म्हण हांव तें पळयलें म्हणटा. म्हळ्यार ताका चल अशें. बट तें म्हगेलें म्हणणें हांव तें गॉड गिवन, गॉड गिफ्टेड. खंयचे खाता घेतले नंतर पळय तें पूर्ण करता. तेन्ना गुरूक विश्वास येता की खंयचे म्हळ्यार हागेर भरवस दवरले. आनी देवाक जालें तें कितें तशेंच. आनीक एक एग्जाम्पल सांगता. गुरुजीन आमकां सुवाकार, ऋग सुवाकार होम म्हणटात. म्हणजे ते सबंद ऋग्वेद आसा पळय, ऋग्वेद तुमी पळय बूक कितलो आसा. पुरो ऋग्वेद इस्लामांत ना तें, बट आतां वेव्हार दृश्टीन केल्या तें पळयना अशें मंत्र म्हणटा वतात तांकां. अशें आमी जलेबी सोडटा न्ही तशें पळयना थंय चड बूक कण्णय जाल्यार एकलो पळयता बसता काणगें रॉंग आसा म्हणून. हांव पळयलें 8 दिवसान तो चुकील ना पळयता. दादलो केक्को अवजार म्हणटाची आनी कशें निर्गळ आसा पळय तें म्हणून तूं ताचे गायन म्हणटा ताचे कोरा हांगा हें बरें चालू आसता सहकार तें बरें जालें. मागीर गुरुजी एक वेळा म्हाका म्हळ्यार गुरुजी एक कशें म्हळ्यार कोण कसं म्हळ्यार म्हाका सांगता आशिल्लें. गुरुजी म्हाका एक दीस म्हाका म्हळ्यार तो दोगळेकर म्हणून गोकर्णचे भट परलो लोकांक जायना तें ऋग्वेद पाठ उरता तांकां. तो म्हणटा आशिल्लो आमी इतलो पुरा नेपाळ गिपाळ ते काशीक वता तांचे वैदीक लोकल संमेलन ताका पुरा वता आनी वाद विवादा पुरा वता. हांव असले यजमाना पळयलें ना म्हणून तेंकां गुरुजी ह्यान म्हणे एक निश्ठा ह्यान म्हणे एक बसयला आनी पळयलें ना तुमगेले यजमान म्हळ्यार हांव सांगता हांव म्हणून अशें म्हणना ती क्वॉलिटी देवान आमकां दिवता. म्हळ्यार कर का म्हणलें कॅज्युअल करचें ना तें मनस्पुरव करता देवा समाधान टावका. आनी आमी देवा समाधान म्हणून सांगता न्ही कडलें तें देव केन्ना समाधान आमी केन्ना स्विकार करचो तितलें आनी कशें केलें बाब कळ्ळें आनी मनां दुखोवंक नाका अशें म्हण देव कसं करता बगी घेता हजार परत पूर्ण जालें म्हण न्हय तें देवा खूश जाता तशें आमगेलें करचें येना तें तसले बुद्धी आमगेलें ना तितलें विजार हें आसा पळय देवाक तितलें व्हड न्हय आमी जाल्यार आमकां तेंकां प्रयत्न करपाचे हें स्विकार कर म्हणटा म्हणटा पळय देवा कसं तरी चूक माफ कर आमकां कशें यथाशक्ती पर आमी दिता आसताचें अशें म्हण आमी प्रार्थना करता. सो तिसरा सो तुमगेलें कसं करता म्हळ्यार करता म्हणलें एक छल उरता तेन्ना कसं जाता म्हळ्यार बेनिफीट मायंड स्ट्रॉंग जाता. हेजो बेनिफीट कशें जाता मायंड तुमगेलें स्ट्रॉंग जाता. नाजाल्यार खंय जाता म्हळ्यार खरें की नाकी खरें परत अशें म्हणून पळय टायम आसलें खरें थोडो कलता एटिट्यूड पळयता जाल्यार करता म्हण हें उपयोग ना म्हण आनीक गुरुजीन म्हगेलें कसं पळय की म्हळ्यार गुरुजीन केन्ना कर अशें म्हण नाशिल्लें ते हुबळेक गुरुजी मेळटा अशें म्हण ताणें अशें म्हणचें तेन्ना हांव स्टार्ट म्हगेले एक्टिविटीज तेंच्या पळयलें ताणें बेगीन सांगल्यार पुरो रेडी करता मुखार वता म्हण. सो तशें तुमकां तशें सांगता पडटा कळना न्ही तूं सांगलें ना म्हाका लक्ष गेलें ना अशें हांव म्हळ्यार कशें आमचो मेन इम्पॉर्टंट म्हळ्यार गुरू मनांत कसं आसा पळय तांकां कसं जाय तें खाण जेवण न्हय तें इवन गुरू इज नॉट इंट्रस्टेड हे कार्या खातीर कसं जावपा पळय आमकां तें करचें आसता तें करता तें मायंड रीड करता ताणें आनी शूड बी प्रिपेर्ड हांव सांगलें तें आमगेलें जायना आमगेलें तें स्लॅकनेस जाता. आनी फोर्थ इम्पॉर्टंट फॅक्टर निर्भयता भंय उरना तुमगेलें खंयच्याक तुमगेलें भंय निर्भय जावन उरता तुमी. आतां भंय जायना पाप प्रज्ञा नासलो भंय आसता तुमकां वय की न्हय पाप ना जाल्यार भंय आसा की तुमकां. पुलिसाल भंय कोण आसा तुमकां की चोराक चला आतां कॉपी करता सुपरवायजर येता भंय कोणाक कॉपी करतालो वय कितें सिदा बरें चलता इज नॉट कळ्ळें नॉट कन्सर्न तो बरेंच आसता कॉपी करता पळयता उरता वय की न्ही. तशेंच तुमकां भंय उरता म्हूण ना प्युअर आसता भक्ती आसल्यार यू नीड नॉट वरी. सो निर्भय येता आनी फायनली तुमी आक्रमककारी जावपा म्हळ्यार एटॅकींग टायप जावपा म्हळ्यार मुखार वचचें डॅशिंग मातशी रावचें ना तुमी खंयच्याक मुखार फुडेकार म्हणटा न्ही ते तशें डॅशिंग डॅरिंग क्वॉलिटी सो हाजी अध्यात्म लायना कोण आसा पळय हांकां 4 आवश्यकता आसा. एक म्हळ्यार
विश्वास, सेल्फ कॉन्फिडन्स. सेकंड म्हळ्यार संकल्प, तीव्र संकल्प करपाचें म्हूण तुमगे लागीं, ताच्यान तुमगेलें विल पॉवर मन स्ट्रॉंग जाता. मागीर निर्भय येता, भंय उरना तुमकां. भंय कसो जाल्यार पाप केलें मात्र चोर करता भंय उरता, देवालाक भंय उरना. आज आमकां देवालाक भंय आसतालें. चप्पल घालून वचत की नाकी, गारवे हें करत की नाकी, हें वस्त्र घालून केलें असलें पळय हें पाप करत नासलें मात्र भंय. आनी एटॅकींग म्हळ्यार आक्रमता म्हणटा तशी. आतां निर्भयता म्हणून आमी घेतलो वय की न्ही. भंय कोण आसा, पाप केलें मात्र न्ही. सो कोण पाप रहीत आसा ताका खंय भंय ना ताका. पूण तो खंय आयलो की तो म्हणटा न्ही, म्हाका खंय तेलो हांव घेता म्हणटा तो. आनी नाका मरे हांगा कसं केलें म्हणटा तागेलो पाप आसा. आनी कोणाक कसं प्रेजंट ना पळय, हेज नॉट डन सीन, तो खंय गेलो की तो येवचाक रेडी आसा. ताजी तुमी आत्मतृप्त आसा की देह तृप्त. म्हळ्यार यू आर थिंकींग ऑफ सोल ऑर यू आर थिंकींग ऑफ बॉडी. मोर ऑफ बॉडी. आज आमी कसं जालें मारी आत्मरती म्हणटात तांकां. मारी आत्मान रमकाम जाल्यार आमी कसं जालें मारी आमकां देहांत तो आसा. देहाचे बगी जास्ती काळ जाता आनी आत्म परमात्मा अंश आसा पळय ताजे बद्दल आमकां लेस काळजी आसा. ताजे एक आमकां डेफिशियन्सी आसा आनी ते डेफिशियन्सी आमी परत लोकांक ओवरकम करता. खंयचें देह भावना आसा पळय तें वस्त आमगे लागीं ताजे बद्दल देव, देह सबस्टिट्यूटेड बाय देव म्हळ्यार आत्मा म्हणटात आमी. परमात्मा देव आनी इंडिविज्युअल सोल आत्मा, देव आनी देह. ते भावन तुमी क्रॉस करून येवन देव भावना येवका. देव भावना आयल्यान तुमकां देह भावना येना. सबंद दिवस देवाचो देह कोण विचार करता, खाण भूक कसं थंय येना. गुरु बोधनेन मस्त इफेक्ट जाता आमकां. आनी केन्ना गुरू मेळटा अध्यात्म मार्गान कसं पळय डाउट्स आसा, प्रॉब्लम्स आसा तें परत क्लियर करून घेवका. आनी उद्धवाक जगद्गुरू कृष्ण परमात्मा मेळ्ळा, सादो गुरू. गुरू कोण कृष्ण परमात्मा. सो ताका अनेक प्रकार डाउट आयले तेन्ना कृष्ण म्हणटा हें उद्धव हें परत तूं पळयत ताचे भरवस दवर नाका म्हणून. हें परत परत सत्य न्ही तुवें. परत म्हगेलो भेद कसं करून केपें ताणें परत करून दवरलें आमकां एट्रॅक्शन. देर आर डिफरंट फॉर्म्स ऑफ माय सेल्फ. म्हगेलो परत विभिन्न प्रकार हांव परत क्रिएट करून दवरले. आतां आमी चडलो म्हाका खेळणी करून दवरता पळय तें ताजें म्हाका गेलें. एक नवीन कार आयला तें देवान खंय गेलें म्हळ्यार नवीन करून दवरलें आमकां. ताजें म्हाका गेलें म्हणलें तें कसं नवीन कार आयलें, नवीन टी वी आयलें, नवीन मोबायल आयले. पूण आमगे लायफ अंत वता. सो कशें आमी चडलो म्हाका एक एंटरटेनमेंट दिताची तशेंच देवान आमकां परत करून दवरलें. आनी तो म्हणटा कृष्ण परमात्मा उद्धवाक हें प्रपंच तूं कसं पळयत पळय तें नाशिल्लें तें पयलें. आतां आसा तें सत्य न्ही. हें घेवन बसनाका आनी मुखार सुद्दां उरना तें आमकां कोत आसा. सो इट वॉज नेवर एक्झिस्टंट. आज आसा म्हूण दिसता तें करेक्ट न्हय आनी मुखार तें उरना. सो हे प्रपंचावर कसं दवरनाका. तें केन्ना आसा म्हूण ना तें, केन्ना नाशिल्लें तें. हांव तें क्रिएट केलें. कसो जाल्यार क्रिएट केलें की म्हळ्यार तुका तो ट्रॅप कशें करता, तुका अटेन्शन डायवर्ट कशें करता तुका हांव काय बरें केल्लें आसा. आनी हांव म्हळ्यार भितर भायर सर्व कडेन व्यापक आसा. हे देह म्हळ्यार हांव न्हय. आतां खंयचो एक मनीस आसा तो म्हळ्यार हांव न्हय. म्हगेलो भेद हे डिफरंट हें पळय म्हगेलें. आनी हांव सर्व व्यापक, सर्व भितर आसा म्हूण तो म्हणटा पळय सर्वांतरी आमी म्हणटाचें. देवान कशें केलां म्हळ्यार सर्व लोकां मदीं प्रवेश केला ताणें. खंयचें आत्मरुपान ताणें सर्व जिवान सर्व देहांत ताणें प्रवेश केला.
आणि एक लक्षात दवरा, हे शरीरच आत्म म्हणून बस नाका. आता दोळे हे आत्म नाही, नाक आत्म नाही. आत्म त्यात दिसना, शरीरच आत्म म्हणून बस नाका ते. जाल्यार आमी कसं करता आसता म्हळ्यार शरीरच आमकां देह जाला. ताजे कितलो आरोग्य करता आपलो सकाळच्यान, आत्माच करनाचें, देवाल करना. सो आजे शरीरच आमकां देव जाला. ॲक्च्युअल वास्तवीक देह वेगळा न्ही, शरीर वेगळें. म्हणटा उद्धवा सांगता आसा, हें शरीर आत्म न्ही. आनी उद्धवा एक लक्षांत दवरा, हें खरेंच दीस तुमकां पळयतालें, हें न्ही माया ही. परत मेगेल माया हें सत्य न्ही. तूं कसं करा, सत्य आशिल्लें हांव एकलोच आनी हांव दिसता तुका दिसना. म्हणून कसं दिसना पळय तेंच सत्य. आनी कसं पण हांव केलें पळय एट्रॅक्शना खेळचे खातीर तें पण हांव तूं फसता. आतां चोर पळय खंय की न्ही, चोर करता कसं करता, तें कसं एक उडयल्या वरी करता. मसळसून पळयलें आसतलें, तें कसं करता 10 रुपया उडयतात सकयल. तुका 10 रुपया पडले म्हणटात. आनी कसं करतात, पर्स थंय लावन घेतात 10 रुपया, पर्स मारून असं मस्त जालें. म्हणल्यार आमी कशें जालें म्हळ्यार देवान मिसकॅच करता आमकां एका ट्रिक्स कोन्न दवरलें. परत हें पळय म्हणून हांवें चंदाच पळय तें घे म्हणून. सो हांव विसरलो, तें घेवन तो चेंज करता बसलो. सगळे दिवस ताजे मागीं लागता. तशें तशें कृष्ण ताका उद्धवा मुखार सांगता आसता, पळय हें मोड आकाश पळय येता वता. नाल्यार सुर्याक कसं बाद आसता तांचो. सूर्य इंटॅक्ट आसता पळय की न्ही, येवचे वचे कोणें मोड. तशींच हांकां संवसारांत येता वता पळय आसत कळ्ळें. आयलो गेलो, आयज तशी हीच बॉर्न म्हणालें, गेल तशी डेड म्हणालें कळ्ळें. तशीं त्या परत येता वताचें खंयचें सत्य न्ही. ना जाल्यार ताणें येवचें खंयचें ताणें. सो त्या परस सत्य म्हणल्याक नाका म्हणून ताणें मोडाचें एक एग्जाम्पल दिलें. हें सर्व क्षणीक आसा, मोमेंटरी. आमगेलें जीवन परत मोमेंटरी आसा. 4 दिवसा खातीर मागीर जायची. कसं आसता तें परत साध्य करून घेवका आमी. आनी परत दिश्टी कसं आसपाचें बरबस दवरनाका. भांगरा कितलें एट्रॅक्शन पळयात. देवा वयरी एट्रॅक्शन ना, भांगरा वयर आसा. सगळे दिवस पेपर पळयतलो जाल्यार भांगरा बद्दल. देवाला बघी चिंतन कोण करनात. म्हण हें पुराजे वयरी कसं दिसता पळय, हें पुरा अविनाशी. आदना फाल्यां वता तुगेल्या हातान तुल्या. ताजे खातीर तूं हाजे वयरी एट्रॅक्ट जावं नाका, भरवस दवरनाका. आनी अविनाश न्ही आतांच पळय. सोल म्हणटा न्ही इंडस्ट्रेबल, इंडिस्ट्रक्टेबल. ताका कोणें कांय करचें ना. तो म्हणटा ताका खंयचेय गुण स्पर्श करना. त्रिगुणातीत म्हणटा पळय, राजस सात्विक ताचे गुणां पयले कडेन आसता. ही इज फ्री फ्रॉम ऑल द 3 टायप्स ऑफ क्वॉलिटीज. त्रिगुणात्मक त्रिमूर्ती म्हणटा न्ही. सो हाजी पुराण कर्म करता आसाची आदी तुमी हांगा अभ्यासाक अध्यात्म लायनात इंट्रस्ट घेवच्याक पूर्वजन्म संस्कार कारण आसा. म्हाका कसनकी केल्या म्हणून देवान तुमकां चान्स दिल्या मुखार भराय म्हणून. आनी मुखार भरना जाल्यार तुमी आनी शिरकत येता. आतां कशें जाता म्हळ्यार हें करना जाल्यार हे संस्कार बेनिफिटान संवसारान मातसो पर्संटेज वाडटा. आतां कसं जालें मागच्या जल्मान तूं अशें एक जालें रफली 30% तुमी देवाल केल्लें आशिल्लें आनी 70% संवसार केला जाल्यार प्रपंच केला. आतां 30% देवान उदकाक दवरला. तुमी हें दिलां, तुमी कसं म्हणटा देव म्हळ्यार 30 अशें वाडोवन घेया म्हणून. जाल्यार आमी कशें करता म्हळ्यार 30 अशें आनी लेस करून घेता. ते संस्कार तुमकां कसं मेळ्ळे आसता, ते फल आज मेळ्ळें. सत्संग म्हणा की माणसाक सेवा करचें, तुमी तें वाडोवन घेवका. सो पूर्ण संस्कारा प्रमाणे तुमगेलें देह प्राप्त जालें, त्या प्रमाणे कर्म जाता आसा. आनी आज खंयचे प्रकार कर्म करपाक म्हळ्यार तुमचें वाडोवन घेवका. सो देवाले वचचे प्रयत्न करता आनी ते तुमी लागीं घेवचो प्रयत्न करता. म्हूण देव म्हणटा आसा खंयचो एक रोग आसता पळय डिसीज, ते तुमी इन टायम ताका चिकित्सा जर करना जाल्यार ते कसं जाता म्हळ्यार एग्रेवेट जाता. टायमली ताका ट्रिटमेंट दिना कसं जाता म्हळ्यार तें एग्रेवेट जाता. तेच प्रमाणे तुमकां टायमली जर गुरू मेळना जाल्यार अज्ञान आनी वाडटा. अज्ञान तो ऑलरेडी आसात. खंय जाता म्हळ्यार कशें रोग तुमी ट्रिटमेंट पळय करना जाल्यार तें वाडटा की गुरू जर मेळना जाल्यार तुमगेलें अज्ञान वाडटा. आनी अज्ञान वाडना म्हळ्यार तुमकां तें गिळटा. रोग कसो तुमकां गिळटा पळय रोग, तशेंच तें अज्ञान तुमकां गिळटा. म्हूण तो म्हणटा
बुद्ध हाज बघी तुवें लक्ष दवरता आनी कसं कर म्हळ्यारी तुगेलें स्वरूप आस पळय देह न्हय. स्वरूप कसं तुगे देह न्हय, स्वरूप तुगेलें आत्मा. मन तो आत्मार स्थिर करप तेन्ना खंय जाता म्हळ्यारी हे दैहिक चटुवटिकेन तो भायर येता. सबंद दिवस हाजे बघी तूं विचार करता बसनाका आनी केन्ना मन स्थिर जाता आत्मान तो तेन्ना तो म्हणटा दैहिकचा कसं लक्ष उरना, कसं खाता कसं कोण सांगता ताका तूं जेविल ना, तूं खालना, तें सम करून घे, हें करून घे, सम घालना म्हणून सांगता पडटा. तसंच स्टेज आमी पळयलें लोकांक ताका कसं परबो उरना देहाची. तर म्हणजे ताका आत्मस्थिती ताका स्वरूप कळना तागेलें हांव देह न्हय. सो आतां तुमी कशें येवकाक म्हळ्यार आय एम नॉट द बॉडी म्हणून स्टेजार येवता कळ्ळें. आय एम नॉट द बॉडी जाल्यार हें आजी आमी आय एम बॉडी म्हणून आसा तेन्ना कशें जाता वॉट इज युवर नेम दवा नांव आसलें ना आमी व्हड आसा तेन्ना सांगता यू डोंट नो आय एम फ्रॉम दॅट फॅमिली हें बरें येता. वॉट इज युवर क्वॉलिफिकेशन आय क्वॉलिफिकेशन सांगलें आय एम सो एंड सो कळ्ळें. रँक होल्डर हें बरें येता. तें कसं जालें देवालांचें कसं अर्थूं ना ताका तुमी रँक गिंक आस पळय तसो अर्थूं ना. सो आजी हें अज्ञान आस म्हण इग्नोरन्स म्हणून आस म्हण हें संवसारांत आमी आसाची आनी केन्ना ज्ञान येता पळय हें संवसार ना जाता. ताजे संवसारांत आमी आसा म्हळ्यार कसं म्हळ्यार आनीक अज्ञानी आसा म्हळ्यार संवसार सोडून वता तसो अर्थ न्हय तो. म्हळ्यार सबंद आमी कसं जालें म्हळ्यार संवसारांत एग्रोस जाले. संवसार तितल्या पुर्ती करता सर्वस्व न्हय, सर्वस्व देवूच आमकां आनी सर्वस्व देव कोण म्हण आसा तो पार जाला. संवसार म्हण कोण सर्वस्व म्हण आसा पळय तो बुडला. संवसारांत बुडिल्ले लोक जास्त आसाची वयर पडिल्ले लोक उणे म्हण रामकृष्ण परमहंसान एग्जाम्पल तें परत प्रथम बुडगास येता. नेट्ट घालून तो फिश धरता पळय तें दृश्टांत कोताच न्ही तुमकां. चड बुद्धिवंत कशें करता लागीं येना खंय तें लागीं येना कितें तें शब्द जायना ती. थोडे लोक कसं करता काय म्हळ्यार पडलो तांचो कसं म्हणून कळना पाप तें पडलें तशें आमी पळय ट्रॅप जालें खंय तें नेट्ट आसा पळय तांकां पयलीं पडलें तांचो. थोडे लोक कसं करता काय तें फिश आसा न्हय आराम आसता थंय आसलें की थंय आसलें म्हणून मागीर तें मरता जलबेन आसलें जलबेनांत तें जीवन काडचें. थोडे लोक संवसारांत पडले की तांकां कसं करता काय म्हळ्यार पार जावचें कशें म्हूण. सो आमी त्या कॅटेगरी पडटा आमी पार जावचें कशें म्हूण. कोण जाय आशिल्लें कोण जायना वयके पडलें तें न्हीद काडचें न्हय. आतां आमी कशें करता म्हळ्यार आमी पार जावपाक म्हण तें उठच्या प्रयत्न करता काय तांकां तुमी पळयलें आसतलें एक जण पडले की पार जाता पळयलें की तुमी तें एक जण पडले की पार जावन वतात थंय. तशें संवसारांत एक जाग्यार 1000 जर मासोळे आसा 999 न्हीद काडटा आसता. आतां संवसारांत थंय पळयता आमी खंय तरी एक पुण्यात्मा आसा पळय तो उणो वचचें पळयता. तशें साधन मार्गान तो म्हणटा केन्ना ज्ञान प्राप्त जाता तेणें संवसार नश्वर म्हणून करता आनी नश्वर म्हणून तो लेखता आनी हांगा तो नश्वर संवसारांत तूं मस्त दिवस तूं एट्रॅक्ट जावं नाका पार जावचे प्रयत्न कर.